नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या स्पॉटलायट ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हालींच झेडपीचें कॅम्पेनींग सगळें चल्लेलें आसा आनी खुबशे जाण अशे बिजी आसा आनी त्या बिजी शेड्युलान आमचे कडेन थोडेशे जे कॅन्डिडेट आसा ते इंटरव्यूज करतात. थोडे तेंचे कडसून इंटरव्यूज आमी घेतात. लोकांची फॉलोअप कशी जाली, कॅम्पेन कसो जालो आनी त्या बद्दल आनी चडशे जे कॅन्डिडेट आसा ते उलोवंक मेळ्ळ्या कारणान तेंचें कितें प्राधान्य आसा, ते इलॅक्ट जावन येयल्या नंतर ते कितें करतले हेचेर खुबश्यांचें लक्ष आसा आनी त्या खातीर आमी तेंचे कडेन मुद्दम मेळ्ळेले आसा. आयज आमचे कडेन आसात ते उसगांव आमी येयल्ले आसा आनी उसगांव समिक्षा नायक हे रावल्ले आसा BJP कॅन्डिडेट. आमी तेंचे कडसून जाणा जाणून घेवया तेंचें कॅम्पेनींग कशें जालें तें. येवकार तुमकां. नमस्कार. येवकार. तुका फर्स्ट ऑफ ऑल शुभेच्छा दिता. म्हाका सांगात पॉलिटिक्सान येवपाचें कारण कितें अशें? पॉलिटिक्सान येवपाचें कारण हांव तेज्यान पयलीं एक गजाल सांगूंक सोदतां की म्हाका पॉलिटिक्सान येवपाचो पयलीं इंट्रस्ट नासलो आनी खंय ना खंय एक टिचर आसल्या कारणान म्हाका सांस्कृतीक मळार नाल्यार सामाजीक मळार हें काम करपाक मेळटालेंच. आतां संदी येयली ती राजकारणान भितर सरपाची संदी येयली आनी ही जी संदी येयली ती अशी येयली की आमची सत्ताधारी जी पार्टी आसा, BJP पार्टी आसा, त्या पार्टी थ्रू म्हाका हें झेडपी इलेक्शन कंडक्ट करपाची संदी मेळ्ळ्या. आनी मेन मुख्य कारण म्हणजे आमचे जे आमदार आसा, मंत्री आसा विश्वजीत राणे सर, तेंच्या नेतृत्वा खाली जर ही म्हाका संदी फुडें काम करपाक मेळ्ळें जाल्यार हांव अवश्य तितून काम करतलें म्हणून हांवें ही संदी स्विकारली. तेच्या बद्दल थोडें सांगता? कोणा बद्दल? विश्वजीत राणे बद्दल. विश्वजीत राणेंच्या बद्दल सांगपाक गेल्यार आयकपाक मेळ्ळ्या आमचे जर वाळपय मतदारसंघान नाल्यार गोंयभर म्हणा जे आतां आरोग्य मंत्री आसा, वेगवेगळे खाती तेंचे कडेन आसा, त्या खात्यांनी ते विविध प्रकल्प तेंचे चालूच आसता. लोकांक रोजगार दिवप नाजाल्यार आरोग्य मंत्री आसल्या कारणान ज्यो येवजणी ते करता ते लोकां पर्यंत अवश्य पावता. आनी मेन म्हटल्यार खंयचेंय जर काम करतलें जाल्यार आमचें आरोग्य बरोबर आसपाक जाय आनी अशें हें म्हत्वाचें खातें तेंचे कडल्यान आसल्यार आनी जे लोकां पर्यंत तेंची मदत पावपाक आमी तेंचे प्रयत्न चालू आसता हें आमी सदांच पळयता. आनी उसगांव वाठारान, वाळपय वाठारान जे तेंच्यांनी युवा पिढी लागून करता, महिला लागून करता, जाणट्या लागून करता, ते दर एकल्या कडल्यान आमी हे तेंची कामां अवश्य सगळ्या कडल्यान आयकपाक मेळटा. बरें, तुमी जिखून येयले जाल्यार फर्स्ट प्राधान्य अशें कितें आसतलें? जिखोन येयलें जाल्यार म्हत्वाचें म्हळ्यार जें खंय काम चालू आसा त्या कामाचेर लक्ष दिवप आनी जंय प्रश्न चड निर्माण जाता ताजेर भर दिवप. आतां आमच्या बरोबर हांव म्हणटा सदांच की आमच्या बरोबर 3 घटक आसा. 3 घटक म्हणजे एक युवा पिढी आसा, महिला आसा आनी आमचे वडीलधारे जाणटे मनीस आसा. तेंच्या पर्यंत जे तेंच्यो अडचणी आसा, आतां युवा पिढी म्हटल्यार येता ते तेंचें शिक्षणीक ज्यो तेंचे कितें अडचणी आसता नाल्यार कामां लागून आसता त्यो तेंचे पर्यंत पावोवन दिवपाच्यो. आनी महिला आसल्या कारणान भुरगे बाळां सांबाळटाना तेंकां जे खंय ना खंय शिकपाक मेळना जाल्यार आनी कसली नोकरी करपाक मेळना जाल्यार तेंचे पर्यंत ज्यो संदी पावपाक जाय त्यो तेंचे कडेन जर खंय ना खंय पावना त्यो संदी तेंकां उपलब्ध करून दिवप. आनी आमच्या जाणट्या मनशांक कितें जाय आसता तेंचो एक कितें तरी हातभार आमकां जे तेंकां सरकारान दिल्ल्यो येवजण्यो तेंच्या पर्यंत त्यो पावपाच्यो हेचेरूय म्हाजो लक्ष आसतलो. तुमी आतां कॅम्पेन केली न्हू, ते कॅम्पेनीन सादारण तुमी गांजा पंचायत उसगांव गांजा पंचायत ते पंचायतीन भोंवले. तुमकां लोकांचो प्रतिसाद कसो कितें लागलो? आतां म्हाज्या लागून हांव एक कॅन्डिडेट आसल्या कारणान म्हाज्या लागून म्हणून हो मागीरचो विशय आसलो. आतां हांवें पयलींच सांगलेलें तें म्हटल्यार हो जे कॅन्डिडेट आसा ते BJP पार्टीचे आनी आमचे आमदार आसा विश्वजीत राणेचे. ताज्या लागून म्हाका मुळांसून कांय प्रॉब्लम जावंकूच ना. कित्याक लोक भायर सरले ते बाबाक लागून भायर सरले आनी होच म्हाका चड फायदो जालो. जे बाबान काम केलां तें तेंच्यांनी पळयलें आनी बाबान जो उमेदवार दवरला तो खंय ना खंय तेणें विचार करूनच दवरला आसतलो हें बीन चिंतून लोक भायर सरले कॅम्पेनिंगाक. सो म्हाका कॅम्पेनिंगाक कांयच प्रॉब्लम जावना. उलट आमचो दिसान दीस लोक वाडत गेलो. बरें, समाजकार्य आनी पॉलिटिक्स हितूर कितें तरी डिफरन्स आहा आनी त्या खातीर हांव म्हणटा की तुमी समाजकार्य करतले काय पॉलिटिक्सान वयतले? आतां समाजकारण म्हण राजकारणान हें समाजकारण जातात. आतां राजकारणान कित्याक कोणी फुडें सरप? राजकारण तेंची मदत घेवन समाजकार्य करप.
समाजकार्य हें चालूच आसता, पूण राजकारणाच्या दृश्टिकोनांसून जर आमी समाजकार्य करतले जाल्यार तें बरे पद्दतीन जाता. आतां एक कोण जर समाजकार्य करपाक जालो जाल्यार तितलेच ग्रुपा पर्यंत पावता आनी राजकारणान जर समाजकार्य करपाक गेलें तें चड बऱ्या पद्दतीन करपाक मेळटा. म्हणून हांव अशें म्हणिना की समाजकार्य वेगळें आनी राजकारण वेगळें. राजकारणाची मदत घेवन आमी समाजकार्य करपाक गेले जाल्यार तें चड बरें जाता. बरें, म्हाका सांगात की तुमी जेन्ना कॅम्पेनींग करताले पळय तेन्ना कॅम्पेनींग करता आसतना तुमकां लोकांनी आपआपल्यो इश्यूज कितें आहा ते सांगलेले आसात. अशे इश्यूज कितें आसले? मेन म्हटल्यार हांवें सांगलें आतां ती म्हटल्यार युवा पिढी आमची सशक्त जावपाक जाय. युवा पिढीचे मेन प्रॉब्लम आसले. आतां बाकीचे म्हण रस्ते बीन कितें आसतात, पूण चडान चड जे प्रश्न निर्माण जाता ते रोजगारी विशयी जाता आनी आमचे बाबा हांगासर आसल्या कारणान ते अवश्य पुराय जातलें हें म्हाका तरी खात्री आसा. प्रकल्प जर हाडले जाल्यार कसले येवपाक जाय हांगासर? आतां प्रकल्प हांव ताजेर आतांच उलोवपाक शकना. जसो जसो वेळ बदलता, काळ बदलता, हे वेगळे वेगळे विचार बदलता आनी ज्या ज्या वेळार प्रकल्प येतले ते सामाजीक दृश्टिकोनांसून सामाजीक लोकांचो विचार घेवनूच हे प्रकल्प फुडें वयतले आनी ते लोकांक कितले पर्यंत तेचो उपयोग जातलो नाल्यार कितले पर्यंत ते लोकांक बरें आसतलें हाचो विचार करूनच ते हांगासर इम्प्लिमेंट जातले. एज अ टिचर म्हणून तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर फाल्यां सकाळीं जर कितें करपाक जाय जाल्यार तुमी कितें करूंक शकता अशें मनांत धरलां? भुरग्यां खातीर आतां मेन म्हटल्यार तेंचे खंय ना खंय भुरगे म्हणटकूर येता ते तेंच्या एडमिशनाक लागून थोड्यांक प्रॉब्लम जाता. तेंच्या पर्यंत कितें कितें तेंकां एडमिशना खातीर शिक्षणा खातीर ज्यो ज्यो तेंकां सवलती मेळपाक जाय ताचेर म्हजो पुरो तेंचो लक्ष आसतलो. बरें. आनी मेन म्हटल्यार सांगपाक सोदता की शिक्षण जेन्ना टिचर हांव म्हणटा तेन्ना डिसिप्लीन आमची ही तितल्या पुरती क्लासी पर्यंत मर्यादीत आसता, पूण डिसिप्लीन आनी जे संस्कार हांव जे भुरग्यां पर्यंत दवरतलें आसलें ते खंय ना खंय म्हाका भायर सुद्दां इम्प्लिमेंट करपाक मेळटलें हाचोय विचार हांव पुरेपूर करतलें. बरें. ह्या कॅम्पेनिंगाक तुमकां अशे खुबशे लोक मेळ्ळे आसतले जे पॉलिटिक्सान पयलीं वावुरले आसतले आनी त्या हितूनसून ते तशें तुमकां आनी कितें तुका आयडिया मेळ्यो जादा तेंचे कडसून? आयडिया हांव घेत आसता. आतां तुमी म्हटलें हांव हितून नवें. जे अनुभवी लोक आसा, अनुभव हे खूब बरे आसूं शकता वायटूय आसूं शकता, पूण जे अनुभव तेंच्यांनी घेतल्या तेंच्या अनुभवांतल्यानूच हांव तेंची उतरां आयकतलें. जे बरे विचार आसा तेच मार्गदर्शन म्हणून म्हाजें हांव स्विकारतलें आनी म्हाजें काम चालू करतलें. बरें. BJP गव्हर्मेंट आतां सद्या एट प्रेझेंट आतां पर्यंत तेणी डेवलपमेंट केलां, कोण ना म्हणूं शकना. तशेंच त्या सरकारा कडसून आनीक कितें अपेक्षा आहा तुज्यो? म्हाज्यो तर अपेक्षा आसा, ज्यो लोकांच्यो अपेक्षा आसा त्योच म्हाज्यो अपेक्षा म्हणूं शकता. जंय पर्यंत हांव लोकांच्यो अपेक्षा पुराय करूंक शकना थंयसर म्हाज्यो अपेक्षा म्हणूंकूच शकना. जो पर्यंत म्हाजे कडेन प्रश्न पावतले त्योच तेंच्यो अपेक्षा, तीच तेंची स्वप्नां म्हाज्या थ्रू जर खंय पुराय जाता तेजो हांव निश्चित प्रयत्न करतलेंच. म्हणजे म्हाज्या वयर आमचे जे आसा ते आमदार आसा तेंचे कडेन पावोवपाचो म्हाजो सदांच प्रयत्न आसतलो. बाबान म्हटलें की ZP जर जिखून आपणाचे जर कॅन्डिडेट आहा ते जर जिखून दिले जाल्यार आपणाक चड इजी पडटलें. कारण काय व्हडले आसल्या कारणान आपणाक तितलें भोंवपाकूय मेळना जावं पंच आमचे कडेन येयना तशे आनी चडश्यो इजिली पडटले. म्हणजे कशें जे ZP आसा ते आपणाक इजिली सांगतले बाबा कितें कितें इश्यू आहा ते, त्या खातीर तेजेर कितें सांगूंक सोदता? आतां हांव सदांच सांगतना म्हणटा, हांवें 2 एग्जाम्पलां आतां खंय ना खंय दिल्लीं. ती आतां हांव एक टिचर आसल्या कारणान एक प्रिलीम एग्जामीची दिल्ली आनी मागीर आसता ती आमची फायनल एग्जाम आनी एक क्रिकेटीचें दिल्लें सेमी फायनल आनी फायनल म्हणून. आतां जर ZP इलेक्शन आतां बाबा म्हणटा की हे जी प्रिलीम एग्जाम आमची बरी आसली आनी जर सेमी फायनल जर बरी खेळ्ळी जाल्यार तांकां अवश्य फुडेंचे तेंचे उमेदवार म्हणून ते रावतले विधानसभेचे, तांकां हांगासरल्यानूच बरी ताकद मेळटली आनी होच विश्वास तेंचो फुडें बरो लोकांक मेळटलो. आतां म्हाका सांगात, तुमी कॅम्पेनींग केलें तितूर तुमी पंचायत आसा तुमची BJPची पंचायत आसा, ते पंचायतीन तुमकां कसो कितें प्रतिसाद दिलो?
पंचायतीचो हो प्रतिसाद हांव सर्वात उत्कृश्ट प्रतिसाद म्हणटा. कित्याक आमचे जे सध्या सरपंच म्हणून आसा संजय गावडे, ते सरपंच आमकां इतले बरे आसा की बाकीच्या पंचांक घेवन ते फुडाकार घेता. ते बाकीचे जे बाबाचे आतां ह्या पंचायतीन जे पंच आसा पळय, तेंचो हो पाठिंबा, तेंचो हो सहकार्य म्हाका थ्रू आवट कॅम्पनिंगाक मेळ्ळा. अशें न्ही की हांव एका जाग्यार गेलें आनी थंयचो पंच थंयसर नाशिल्लो, नाजाल्यार आनी कोण नाशिल्लो. जर पंचाक खंय ना खंय एक 5-10 मिनटां जर उशीर जालो जाल्यार बाकीचे जे कार्यकर्ते आसा पळय, ते सदांच म्हाका घेवन मुखार गेल्या. म्हाका सोदचें पडना की हांगासरले ह्या वार्डांतले खंयसर पंच आसा, नाजाल्यार ह्या कार्यकर्ते खंयसर म्हणून कोण वावुरता हांगासर, हेजो म्हाका केन्नाच खंयसर प्रॉब्लम जालो ना. कित्याक जी आमची हांगासर पंचायत लेवल जी बॉडी आसा पळय, ती सगळ्यान घट आसा. आनी बाबान अशे तरेचें तांकां मार्गदर्शन केलां की आमी सदांच म्हणटा हे की बहुजन समाज, आनी अशेंच बहुजन समाज आमच्या पंचायतीन आसा. आनी हेचोच फायदो म्हाका ह्या कॅम्पेनिंगान जाला. तुमच्या वोटरांक तुमी कितें अपील करूंक सोदतात? आतां हांव म्हाजे म्हणीन आमच्या बाबाचे वोटर्स म्हणटा की आमचो होच वेळ आसा आनी हीच संदी आसा. आमची जर फुडलीं कामां आमकां बऱ्या तरेन मार्गाक लावपाक जाय, आमची कामां आमच्या तरेन जर आमकां पुराय करून घेवपाक जाय, जाल्यार आमचो जो विश्वास आसा BJP पार्टीचेर, आमचे जे आमदार आसा विश्वजीत राणे सर, हो आतां आमी तेंचेर विश्वास दाखोवपाची गरज आसा. सगळ्या कडेन मागता की बाबाचे वोटर्स आसा आनी नाजाल्यार बरे मागपी लोक आसा, तेंच्यांनी कितें करपाक जाय की आतां येता त्या 20 तारखेक जें BJPचें चिन्ह आसा कमळ, त्या कमळाचेर बहुमतांनी आमकां हांगासर विजय मेळपाक जाय. सगळ्यां लागीं मागता की तेंच्यांनी 18 वर्सां पिराय ते व्हड आतां जे जाणटे लोक आसा, एकान एक जे मतदान करपी लोक आसा तेंच्यांनी भायर सरपाची गरज आसा. सगळ्यां कडेन मागता की येता त्या 20 तारखेक जे कमळ चिन्ह आसा, ह्या कमळाचेर तुमी मत दिवन आमचे जी भारतीय जनता पार्टी आसा, ह्या पार्टीक तुमी बहुमतान विजयी करचें.